हॅलो, गूड मॉर्निंग. कोण सकाळीं पळयता तांकां गूड मॉर्निंग, दनपारां पळयता तांकां गूड आफ्टरनून आनी सांजचे पळयता तांकां गूड इवनींग. काल आमी एक गोमंतक टीवीन एक न्यूज हाडलो की आमी टॅक्सीकारांच्या खातीर, टॅक्सीकारां लोकांक कशें भडकप टॅक्सीकारांच्या अगेन्स्ट, असो कसो म्हाका दिसता तेंचो तो ऑडियो विडियो काडला तेंच्यान तो. तर तो म्हणटा की गोवोरमेंटान आमकां खंय सद्या टेंपररी 14 म्हणून 10 तारीख सुद्दां थांबयला म्हणटा खंय. म्हाका दिसता हो रिपोर्टर थंय प्रेजेंट नासलो, म्हणल्यार सुद्दां आमी खुद्द हांव प्रेजेंट आसलो, हांव भितर मिटिंगेकूय प्रेजेंट आसलो आनी एसेंब्ली कॉम्प्लेक्सानूय प्रेजेंट आसलो. तर आमी ताका सांगूंक सोदता की सरान टेंपररी हें करूंक ना, तें सरान आमचे कडल्यान सजेशनां मागल्या की कितें तुमची सजेशनां आसतलीं ती दी म्हणून. एक जालें तुजें. सेकेंड म्हणटा तूं all over world app working आसा म्हणून. खरें तुजें, ऑल ओवर वर्ल्ड वर्ल्डाक एप चलता. मात हालींच तुवें पळय जाल्यार मुंबय पळय तूं, मागीर राजस्थानाक पळय तूं, दिल्लीक पळय तूं, कर्नाटकान पळय तूं, ह्या सगल्यांचेर बॅन घातलें. कित्याक बॅन घातलें तें तुका आजून खबर ना दिसता. तेंवूय मातशें पळय बाबा तेंच्यांनी कित्याक बॅन केलां तें. आनी एक म्हणटा की ज्यो रेटी म्हणटा तूं, आमच्यो भरपूर हाय रेटी आसा. ह्यो रेटी आमकां आमी स्वता थारयना. ह्यो रेटी आसा पळय तो गोवोरमेंट थारयता. गोवोरमेंट ऑफिशियल गॅजेट काडटा आपलें, त्या गॅजेटा प्रमाणे आमी रेटी कस्टमरा कडल्यान चार्ज करता. त्यो एक एकदां हायर आसता अशें तूं दिसता जाल्यार तुवें कंप्लेन करची पडटा वचोन पुलीस स्टेशनाचेर न्हू, आरटीओ ऑफिसान बीन. हेंवूय मातशें तूं नकळो दिसता जाल्यार हेंवूय मातशें पळय तें कितें तें. दुसरें सांगता की आमी खंय चाल करून गेले म्हणटा तूं, चाल करून एसेंब्लीन गेले. बाबा रे, आमी चाल करून वचोंक ना. म्हाका दिसता हें हिस्ट्री ना, इतल्या टॅक्सी ड्रायवरांक ऑनरेबल सीएमान भितर घेतले म्हणून, एसेंब्ली कॉम्प्लेक्सान भितर घेतले म्हणून. आनी आमचे भुरगे सिस्टमॅटीक, वेल ऑर्गनायज, लायनीन सारके एक एकटो एक एकटो लायनीन भितर गेल्या. आमी थंयसर चाल करून वचोंक नासले. आमकां सरान थंय आपयलें, तुमी येया म्हणून, म्हणून आमी गेल्ले थंयसर. तितूनचे 30 जाणांचें डेलिगेशन सरा कडेन भितर वचोन उलयलां. तितून ऑनरेबल सीएम आसलो, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसलो, ट्युरिजम मिनिस्टर आसलो, लिडर ऑफ ओपोजिशन आसलो आनी एमएलएज आसले आनी तितून आमी आसले आनी थंयसर आमचें बरें फेवरेबल डिस्कशन जालां. आनी आनी एक तूं म्हणटा की मायकल लोबो, मायकल लोबोन अशें केलें की तांकां सगल्यांक प्रेशरायज करूंक, सरकाराक प्रेशरायज करूंक व्हरता म्हणून. मायकल सरान व्हरूंक ना. मायकल सरान आमचें एपॉयंटमेंट घेतलें सीएम सरा कडेन, ताका thank you म्हणटा आमी. आनी त्या हितून जालें. इवन वेन्झीन सुद्दां आमचे सीएमा कडेन उलयल्लो. आनी एक म्हणटा तूं की आमी हय गणेश चतुर्थी आसा न्हू, गणेश चतुर्थी कितें व्हडलो स्ट्रायक बीन करतलो म्हणून. बाबा रे, आमी असो स्ट्रायक करचे ना, कित्याक आमकां लोकांक अन्य चतुर्थीच्या तोंडार लोकांक त्रास करपाचे ना आनी हेच्या फुडें आमकां त्रास करपाचे ना. खातीर तूं म्हणटा पळय न्हू, आमी मोर्चा बिर्चा तसलें आमी केन्ना करपाचें ना, कित्याक आमचें जर समाधान जाता सरा कडेन उलोवन न्हू जाल्यार तें समाधान जातलेंच अशें आमकां दिसता. आमकां तें हें करपाचें ना. आनी एक तुमी म्हटलें की ते एक रिपोर्टर आसा, दोन रिपोर्टींग करताले. ते दोन रिपोर्टर, एकटो म्हणटा की हय तांकां दोन ट्रिपी मारल्यो काय तांकां मागीर पुरो जाता, ते घरान रावपाचें आसा. आरे बाबा, हांव तुका सांगता, दोन तीन ट्रिपी मारून आमकां पुरो जायना. तुजे कडेन केन्नाय धंदो आसा जाल्यार आमकां कॉल कर तूं, केन्नाय आमी तुका गाडी अवेलेबल करून दिता. ते दीस मरे गेले, आदलीचे ते दीस गेले. तेन्ना तितले ट्युरिस्टूय येनासले. आतां आमी एक टॅक्सी ड्रायवर एक एम्बेसेडर जाल्या म्हणून भरपूर ट्युरिस्ट येता, आमच्या खातीर येता ते, कित्याक आमी तांकां तशें मानता ट्युरिस्ट प्रमाण कशें, कित्याक ते येत जाल्यार आमचें कितें तरी पोट पोट भरतलें, नाजाल्यार आमचें भरचें ना न्हू. तें एक जालें तुजें. मागीर आमकां पळय, दोन ट्रिपी मारून रावपाचें ना. पळय तूं मरे पयलीं कसो आसलो रिपोर्टर म्हणून, पयलीं भुरगो आसलो तूं तेन्ना, तुका भुरगो आसतना जॅम येताली आसतली. आतां तूं व्हडलो जालो, रिपोर्टींग करता, दीस रात रिपोर्टींग करता. हेवूय मातशें चिंत तूं कितें जाता तें. आं, दुसरें आनी एक आसा, तूं म्हणटा की आमी प्रेशर केलो, प्रेशरायज करता आमी खंय गुट गुट एकठांय जावन. आमी गुट गुट जावन एकठांय प्रेशर करिना. गोंयभर आमची असोसिएशनां आसा, ती वेल रजिस्टर आसा. त्या असोसिएशनाक सीएम सरान आपयल्लो म्हणून त्या सगल्या भुरग्यांक आमी कॉल केले, तुमकां जर जाय जाल्यार तुमी येयात थंयसर म्हणून आमी येयल्ले. मात आमी सीएम सराक thank you म्हणटा की इतल्या लोकांक तेणी भितर घेतले, गेटीर सुद्दां येनासतना सगळे भितर या म्हणून तुमी, एक आमी तांकां thank you म्हणटा. ओके, आनी तूं म्हणटा पळय बरे ट्युरिस्ट येवचे म्हणल्यार तुमी डिफायन करता बरे ट्युरिस्ट आनी वायट ट्युरिस्ट. आमकां जाल्यार जो ट्युरिस्ट गोंयान येता तो सगलो बरोच ट्युरिस्ट आसता. आमी तांकां डिफायन करूंक शकना बरो ट्युरिस्ट आनी वायट ट्युरिस्ट. हें तुमी डिफायन करूंक जाय, बरे ट्युरिस्ट आनी वायट ट्युरिस्ट जाल्यार. आमी जाल्यार केन्ना करचे ना. ओके, हे म्हाजें तुका ते हेका रिप्लाय हाका, कित्याक आमचो टॅक्सीचो धंदो आसा पळय तो स्वता आमी चलयता. आमी केन्ना तुमचे कडेन येवंक ना की आमचे गाडयेक पयशे जाय जाल्यार दी म्हणून. मात तुमचो एक वालोराचो एक तुमी हें म्हटलें की हांगा गोंयान जो आसा पळय पब्लीक ट्रान्सपोर्ट वीक आसा म्हणून, हें हांव तुजें मानता. खरेंच गोंयान पब्लीक ट्रान्सपोर्ट वीक आसा. रातचे 9 जाली काय तुका बस मेळची ना, टॅक्सीचेरूच अवलंबून रावचो पडटा, नाजाल्यार रिक्षेचेर. एक एकदां पायलटूय आसना इतलो रातचो लेट म्हणून. ओके, त्या खातीर आमची टॅक्सी आसा पळय 24/7 अवेलेबल आसता. तुका जर केन्नाय टॅक्सी जाय, कोणूय येयना जाल्यार आमकां कॉल कर. म्हाजो नंबर 9545269712. म्हाजें नांव सुनील आनंद नायक. हांव north and south Goa taxi युनियनाचो president. Okay, thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.